मॅडम आयज पिळगांव हे जॉईंट इन्स्पेक्शन कसले म्हणून हेच्या बद्दल थोडी माहिती दिवची। हांव हांगासर रबर प्लांटेशन पिळगांव ह्या भागान उबें आसा। मागीर हांगासर तेंच्यांनी लायसन तांकां मेळयलें 45 झाडांचे तांकां लायसन मेळयलें कट करपाक। पूण तेंच्यांनी जेन्ना तेंची झाडां थोडी जास्त जाली 30 कितें जास्त जाली आसतली। पूण हांगासर येवन आतां BMC मागीर पंचायत आनी फॉरेस्ट तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केल्लें आसा। त्या प्रमाणे तेंच्यांनी सांगलां की जी एक्स्ट्रा झाडां कट केल्ली आसा पळय न्हू तेजेर ते एक्शन घेतलें आनी तेंचें हें चालू आसा। आनी हांव तेंचे कडेन इतलेंच मागता की हें जालां पळय न्हू तें बरोबर जावंक ना। ह्यान फुडें जी आतां झाडां उरल्या पळय न्हू तेंच्यांनी तांकां कांयच करूंक दिवपाचें ना आनी एक्शन कितें ती घेवपाची। आनी जी तेंच्यांनी झाडां कट केल्या पळय तेजे 3 पटीन जास्त झाडां तेंच्यांनी हांगा लावपाक जाय इतलेंच हांव तेंचे कडेन मागता। मॅडम हांगा कितें डेव्हलपमेंट करपाचें आसा कित्याक रस्तो बीन केलेलो बीन आसा हेजेर कितें सांगचें? म्हाका तेजेर सद्या कांयच खबर ना, आमकां कांयच कळोंक ना। जेन्ना आमकां कळ्ळें तेन्ना आमी सायडीर हांगासर येयल्या। पण आमकां तेंच्यांनी अशें कॉपरेट करूंकूच ना, कांयच सांगूंक ना पंचायतीक आमची। मॅडम पिळगांवान आतां इतको व्हडलो प्रकरण झाडां मारपाचो जालो तर तुमकां कशें कळ्ळें हांगासर अशें चलता म्हणून? हांगा जी सर्कल आसा पळय त्या सर्कला कडेन तेंच्यांनी लाकडां व्हरोन हें करपाक एक ट्रक भरपाक ट्राय केल्ली। तेन्ना पब्लिकेन जायते पळयल्ले आसले। पब्लिकेन आमकां एक 2-3 जाणांनी फोन केले की तुमचे पंचायतीन हें कितें घडटा काय म्हणून। घेतले त्या टायमा बरोबर हांव येयलें वयर आनी हांवें पळयलें म्हाज्या स्वता दोळ्यांनी पळयलें। नंतर हांवें मागीर वॉर्ड मेंबराक इन्फॉर्म केलें आनी आमी हांगा हितूर फोन केलो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक फोन केलो की तुमी कितल्या झाडांची परमिशन दिल्ली, तुमी येवन पयलीं इन्स्पेक्शन करा। मागीर आमी जॉयन इन्स्पेक्शन केलें येवन हांगा। आनी मागीर आमी जे लोक आसलेले पळय तेन्ना आमच्या वांगडा आनीक 2-3 जाण आसले वांगडा आमचे येयल्ले हांगा। तेन्ना सुद्दां तेंचें काम हांगा चालूच आसलेलें। ओके, तुमकां अशें आडोवपाक बीन येवंक ना हांगासरले? आतां चडशी म्हणल्यार मायग्रंट्स दादागिरी करता हेजेर तुमकां कितें म्हणणें दिसता? तशें दादागिरी करून सुद्दां आमकां तेंच्यांनी हें करूंक ना, फक्त जस्ट फोन केल्लो की तुमच्या हांगासर ट्रक भरून भरून झाडां व्हरता म्हणून, तुमी कांयच करिना काय विचारलें आमकां। म्हणून आमी येयलीं सायडीचेर आनी पळयता जाल्यार आमी इन्स्पेक्शन केलें पंचायतीन येवन मागीर। आनी इन्स्पेक्शन केलें मागीर तें आमकां कितें मेळ्ळें पळय न्हू आमी रिपोर्ट सोमतोच धाडलो। ओके, हांगासर एक केअरटेकर आहा खंय पंचायती कडेन दादागिरी करता आयकुपाक येयला, हेजेर कितें म्हणणी आहा? ना, एक तेंचो तो केअरटेकर आसलेलो पळय ताका आमी विचारलें जाल्यार तो कितेंचे कितें उलोवपाक लागलो आनी विचारल्यार सारकें धड आमकां कांय सांगिना जालो तो आनी सामकोच आळोवपाक लागलो आमचेर। तरी पूण आमी थंयच रावलीं आनी आमचें जें कितें आसलें तें कर्तव्य आमी केलें आनी मागीर हांगासल्यान आमी गेलीं। या, थँक्यू।